कालो हो गोंयचो ट्रेडिशनल उत्सव जावन आसा जेणे देवीची लालकी काडटात आनी हे रेर अशें हे सगळे कडेन पळोवपाक मेळना. हे किंचित गांवांनीच कालो साजरो केलो जाता. शहरांनी तर हे ट्रेडिशन पळोवपाक सुद्दां मेळना. तर असो हो उत्सव सुरेख आमी कालोच्या रुपान मनयतात, जेणे करून आदल्या दिसा देवीची लालकी व्हरतात आनी नाटकां सुरू जातात. नाटकांच्या रुपान सगळो लोक एकठांय येतात. सगळे गांवकरी लालकी घेवन देवीच्या फुडें उत्सव साजरो केल्या प्रमाणे नृत्य करतात, देणगी घालतात आनी तिचो स्वागत करतात. त्याच प्रमाणे ह्या व्हिडिओन तुम्ही पळोवंक शकता कालो उत्सव गोंयकारांचो.